तुम्ही उसारचे उतरा अर्थपूर्ण सोने 18 ऑक्टोबर 2023 बवर्थची उसारणी मुझे जिविता दाता उतरवण्यासात म्हूण हांव घोशण करता। अचानक देवाच्या बरेपणाचे स्फोट थेंबो नाही वाळो नाही बगार देवाच्या सत्यसो प्रवाह भलायकेचो प्रवाह जाणवायचो प्रवाह आदाराचो प्रवाह। हांव अद्भुत मनीस आनी हांवें अद्भुत मनाचो जावन जियेत जियोंक विसवण केल्या। देवान म्हाका ताच्या बरेपणांत आनी ताच्या आदारान भरलां हें म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोशणा देवाचो स्पिरीत म्हजे थंय आनी म्हजे भितर आसा आनी म्हजे थावन जिवीत उमाळटा। हांव सदांच आनंदीत जावन आसा कित्याक देव म्हजे थंय जियेता। हांव सस्नाचें जिवीत वावयतां आनी हांव पिडेस्तांचेर हात दवरतना तीं बरीं जातात। देवाक जावं महिमा। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव गिरेस्त जावन आसा हांव सत्यवंत हांव माकलोलो हांव स्वातंत्र हांव देवाच्या मोगासो हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयजे तें उलयतां कितें पळयतां तें न्हय हांव मोलादीक बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळटमाडा बरी अभिवृद्ध जालां। हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतालो। म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांव जेजूच्या नांवाक हर एक आत्मीक बेसांव जोड घेतलां। हांव आत्म जावन आसा म्हज्या आत्म्यांत मोन आसा म्हजो आत्म आनी मोन एका कुडीन जियेतात। म्हजो आत्म म्हज्या मोनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार हुंदून वसूंक आज्ञा दितां। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूंक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां। हांव म्हज्या पोफिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारें भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी जोगतें प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनींक पोफिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी तीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरे आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा नवें जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सुभये बरी। म्हज्या केंसाचे ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केंसां जाग्यार रावंक फरमयतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथ्यांक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्यो निज्याची हाडां शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा। म्हजे सर जीवरस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक व्हरचें साधन सगळें एकामेकाक उत्तम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्य जोगत्या कार्यरुपाक हाडटात। म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवल्लें सगळें काण जिरवन घेता आपणायता आनी जिरायता आनी ताजें उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर तरांच्यो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्तेकांचें तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय कोबरो निदोन पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचिल्लें हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खाणान धुळेन आनी मनजाती निमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट सरोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजे पुनरुत्थापक वेवस्था भरपूर मपान वीर्यकाण उत्पादन आनी पुजवणी करता आनी ताजी संचार सकत भलायकेचें जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतेचे जिवाकाण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हर एक आंग
देवाच्या अंग आकाराप्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नावान हा मुझे कुडींत कसलेंच अव्यवस्था आणि अपंगताय ना करता। मुझे कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची विसगत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आणि समतोलन द्रावंक आणि पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता। मुझे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीर आणि जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।